हय, माझी किडनी फेल जावन 4 वर्स जाले, पूण हें हांवें आजून पर्यंत कोणाक सांगूं नाशिल्लें. तुमकां दिसता आसतलें लायफ खूब हार्ड आसा म्हणून, पूण रावात तुमकां कितें दाखयता. पळय हो डायलिसीस मशीन आनी हो हांव. हय गायस, म्हाजी किडनी फेल जावन 4 वर्सां जालीं. म्हाका आठवड्यान हांगा 3दा येवन एडमीट जावचें पडटा डायलिसीस करून घेवपा खातीर. जर तर हांव एकूय दीस येना हांगा आनी एकूय दीस येना आसतना रावलो जाल्यार हांव डायरेक्ट मरपाक शकता. हें हांव मुद्दाम करना, पूण म्हाजे कडेन दुसरो ऑप्शन ना. म्हाका हांगा येवचेंच पडटा. म्हाजे 7 ते 8 ऑपरेशन जालीं. कितलेशे म्हयने तरी हांव बांबोळेन एडमीट आशिल्लो. हांव दिसा 20 गुळयो खाता, तितूंतले 10 गुळयो फक्त प्रेशराचे आसता. पूण हांवें केन्ना गिवअप करूं ना आनी अशें तर केन्नाच म्हणना की हें सगळें म्हाज्या वांगडा कित्याक जालें. हो व्हिडिओ काडपा फाटल्यान कारण सिंपती न्हू, मोटिवेशन. त्या पेशंट्सा खातीर जांकां दिसता की आपलें लायफ काबार आनी कांय उरलें ना, जे फक्त मरपाची वाट पळयता आसतले. फक्त तेंच्या खातीर आनी तेंच्या खातीर जांकां दिसता आपूण लायफान कांय करपाक पावना, आपल्या लायफान खूब प्रॉब्लम आहा, स्ट्रगल आहा, आपणाक हो हेल्प करना, आपणाक तो हेल्प करना, तेंच्या खातीर आनी स्पेशली तेंच्याय खातीर जेंचे हातपाय सारके आहा आनी ते लायफान कांय करपाक पावना. परमनंट तरी ह्या संवसारान कांयच ना. टायम तर म्हाज्या कडेन कमी आहा, पूण हेजें म्हणणें हें न्ही की हांव हातीर हात धरून बसतलो. म्हाका खबर ना हांव केन्ना मरतलो, फाल्यां मरतलो, पर मरतलो, फुडल्या म्हयन्याक मरतलो, पूण बेगीन मरतलो इतलें म्हाका खबर आहा. पूण सदां हांव हें शुअर करतलो, हे परिस्थितीन सुद्दां हांव कशें म्हाज्या लायफान फुडें सरपाक ट्राय करतलो. ही म्हाजी खरी स्ट्रगल आसा. इतलें सगळें जावन सुद्दां हांव कंटेंट क्रिएशन करता, म्हाजो पेट बिजनस चलयता, फोटोग्राफी करता आनी मेन म्हणल्यार म्हाज्या हेल्थाचे कॅरूय बी घेता. म्हाजो तुमचे कडेन फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा, म्हाका सिंपती नाका, हांव लायफान करतलो कितें तरी. पूण हो व्हिडिओ जाता तितले गोंयान सगळ्याच पेशंटा कडेन पावपा जाय. हो जर व्हिडिओ पळोवन एकूय पेशंट मोटिवेट जालो आनी बेडार पडलेलो, कोणा हात मोडलेलो, कोणी आनी कितें जाल्लें, सपोज तेणें अशें म्हणलें की हो करपाक शकता, आपूण खंय फाटल्यान उरलो, जाल्यार हो व्हिडिओ करपाचो कारण सक्सेसफूल जातलो. आनी जर तुमकांय गायस हांव ह्या सिच्युएशनान किडनी फेल जावन लास्ट स्टेजीर आसून हांव म्हाज्या लायफान कसो फुडें सरपाक ट्राय करतलो हें जर पळोवपाचें आसत जाल्यार म्हाका फॉलो करात.